श्री विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, हांव हे बजेटाक चिप्साचें पाकीट म्हणटकर मुखेलमंत्र्यान रिप्लाय दिले की चवथीची माटोळी म्हणून. आतां चवथीचे माटोळीचो हो म्हजो zero hour mention. Speaker sir, attention of the house is called to the urgent need to direct local bodies, municipalities and village panchayats to allow designated areas for the sale of traditional local vegetables from now to the 11th day of Ganesh Chaturthi celebrations, which are sourced, cultivated by local people in this season and have historical, cultural and traditional importance to Goans. Speaker sir, माटोळी जर बरी जातली, ही बजेटाची न्ही, चवथीची माटोळी जर बरी जातली जाल्यार जे आमचे कुमेरी कल्टिवेटर म्हण तुमच्या वाठारांत कुमेरी म्हणून आहा, भाऊसाहेब बांदोडकरान तांकां तें स्थान दिल्लें. जाता कितें, तांकां विकतना तांकां जागो ना. म्हळ्यार हांव सजेस्ट करता चवथीचे मेळा आसतात पळय ते लिगलायज विदावट चार्जींग फीज हें तांकां दिवचें. नाजाल्यार कितें करता, थंयची म्युनिसिपालिटी वो थंयची पंचायत तांकां त्रास दिता. हें तुवें एक डायरेक्शन दिवचें पंचायतींक, म्युनिसिपालिटींक की ही माटोळी बरी जावपा खातीर आपूण माटोळी माटोळी म्हणून बजेट म्हणटा ती गोंयकारांची माटोळी बरी जावची. म्हाका एक क्लियर कट एश्युरन्स दिवचें मुखेलमंत्र्यान. स्पीकर सर, हांव सगळ्या म्युनिसिपालिटी आनी पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन्स दिता, कारण जे पारंपारीक माटोळी विकपाक येता पळय न्ही तांकां हातूंतल्यान जो टॅक्स आसा पळय न्ही तो एग्जाम करचो म्हणून. ना, टॅक्स म्हणल्यार कितें, बसपाक ते लायले सोपो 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 सोपोच तांकां बसपाक विदावट सोपो. आनी कितें आसा जाणा तूं, रोजां. सर ना ना, रोजां आसचे ते गोंयकार आसचे, नाल्यार रोजां घेवन. ना ना ना, एक मिनीट, ना ना एक मिनीट स्पीकर सर, ना ना एक मिनीट आयका. रोजां गोंयांत लोक रोयतात. एक मिनीट, कितें जाता तें पळय, गोंयकार जो विकता तो दुकानान विकता, ओ एक जाग्यार विकता, भायले येतात रस्त्यार बसतात आनी तांकां ते सोपो फारीक करतात, ते तांचेच माल विकतात. सो हें जर तूं आमी स्वयंपूर्ण जातले आमची रोजां घेवन जाल्यार ही स्वयंपूर्ण करपा खातीर तांकां कितें तरी इन्सेंटीव दिवचो पडलो की गोंयचो रोजां जो करता ताका विकपाक आमी सोपो लावचे ना म्हणून कितें तरी इन्सेंटीव नाका. नाजाल्यार भायल्यान हे आमी कम्पीट करतले आमी कामां. रोजां न्ही, माटोळी सुद्दां जो पारंपारीक रित्या जो येवन विकता पळय न्ही ताका सोपो लायना. हय ना, पूण तें तुवें सारकें डायरेक्शन दिवचें. पळय मडगांव सोप्याचो मनीस बाउन्सर आहा, तो ओगीच तुवें हांगा दिलें म्हणून आयकुपाचो ना. ना, घालून ब्लॅक घालून तो तुजो हाजो मनीस, मनीस तो गुंड दवरल्या. झिरो our mention करा.